A special council meeting was held at Ponda municipality to address issues related to garbage management, water connection, and other civic matters. Officials deliberated on measures to improve sanitation and public utilities in the town. मिटिंगे एक मेन मुद्दो आशिल्लो की आमी जे वेट वेस्ट पळय हांगा सालिगांव धाडटाले ते आमकां तें घेवपाचें बंद केलां. ते आमकां तशें फोंड्या मुन्सिपालिटी न्ही जाल्यार सबंद म्हाका दिसता सावथ गोवा सगळ्यांचेच ते घेवपाचें तेमी बंद केलां तें ट्रिटमेंट प्लांट ते काडटात. म्हणून आमी सावर्डेचे जे पळय वेट वेस्ट आमी हांगा तांकां एप्रोच केले सावर्डे कुडचड्यार त्यांनी आमकां सांगलें की आमी व्हरतात तुमचे प्रोवायडेड आमची गाडी 10 टनाची आमची गाडी येतली आणि जवळ जवळ त्यांनी कॉस्ट आमकां पर डे दिलो 16,000 रुपया 60,000. आमचो 5 TPT प्लांट जो कुट्टी खांडेपारचो पळय आहा तेंचोय चालू आसा. आमचे 2 प्लांट 5 TPT आनी एक 1.5 आसा. टोटल 11.5 कळ्ळें न्ही. सो जो आतां वेट वेस्ट जे वयता आमचे तें म्हाका दिसता एक 10 टनाच्या सुमार हॉस्टेलान वयता कळ्ळें न्ही. सो ताका लागून कुट्टी खांडेपारचें हें वेट वेस्ट आहा तें चड आसा आनी आमचो एक कितलो एक 30% भाग 30% सुमार आमचें कळ्ळें न्ही. अशें करून एक गाडी आमकां दिसाक धाडचीच पडटा कित्याक कुट्टी खांडेपारचो चड आसा वेट वेस्ट आनी आमचो म्हाका दिसता आमचो जो वेट वेस्ट पळय आहा न्ही तो आमकां आठवड्याक 2 किंवा 3 गाडी सुद्दां म्हाका दिसता धाडल्यार जाता. आमचेच जाल्यार कलेक्ट आतां कितें जाता दोनीय आमी कलेक्ट करता दोनीय व्हरता न्ही खांडेपार ताका लागून तो कॉस्ट पळय जाला तो म्हयन्याक आमकां 4,80,000 येता. हो आतां मुन्सिपालिटीचे 4,80,000 रुपया म्हयन्याक आमकां ते गाडयेचो खर्च ते घेवन व्हरता न्ही तेंची गाडी 10 टनाची गाडी आसा. सो